आमी गोंयांत एकवटान रावतात, हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हांव एकवटान रावता. अशें आसतना ईदा दीस नाकाशिल्लो स्टेटस घाला म्हूण हावजींग बोर्ड फातोडेच्या मुस्लीम भावांनी फातोडा आनी मडगांव पुलिशेंत कागाळ दिल्या. ह्या आदी ह्याच मनशान मुस्लीम धर्मा विरोधात अशें स्टेटस दवरिल्लें. मात ह्या खेपे स्टेटस काड म्हणून सांगून सुद्दां तो आयकना म्हणून आमी ही कागाळ दिल्या म्हणून मोहम्मद सादीक उलयले. ईद उल अधाच्या वेळार मुसलमान समाजाची भावना दुखयल्या तेन्ना ह्या मनशाचेर कायदेशीर कारवाय करची अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. आमी हांगा फातोडा पुलीस स्टेशनाक येवपाक कारण म्हणल्यार आमच्या हावजी मडान तो नरेश म्हूण एकटो आसा मारवाडी, तो जनरल स्टोर सुरेश, तो जनरल स्टोर आसा तेगेले. आनी तेणेले आमगे मुस्लिमा बद्दल इस्लामी बद्दल तेणे हायड्रेट कितें घातला, स्टेटस घातला तेणे, आनी तेजे बद्दल पळय सगळे ते पोस्टर बीन आसला तेगेले कितें कितें घातला ते. आमी सद्या मडगांव पुलीस स्टेशनाक सुद्दां तेगे कंप्लेन घातला आनी आतां हांगा फातोडा दिल्या. आमी आश्वासन दवरता की आमचे गव्हर्मेंटा लागीं आनी आमच्या फातोडा पुलिसां लागीं ती तेजेर सक्त सर कारवाई घेवपाक जाय. कित्याक पळय आमी रावता पीसफुली. हांव स्वता म्हाजें सांगता कित्याक हांव हावजी मडान जल्मला आनी थंय वाडला आनी सगळें वळखता आमकां ना म्हणना. म्हणपाचें कारण कितें पळय आमी थंय आमची थंय चाय आसा, चाय छत्रपती शिवाजी चाय, थंय केन्ना वचून पळय तूं सगळ्यांत चड मुस्लीम आसता चाव पिवपाक. आनी तूं मुखार दिनेश हॉटेल आसा, सकाळीं तूं केन्नाय वच सगळ्यांत चड मुस्लीम आसता. कित्याक आमी तशें भेदभाव पळयना, ताका लागून आमी ते हॉटेलांत पळयता थंय तशें जातले. आमी थंय पळपनाशिल्ले आनी तो आनी एक तो यू पी बिहारचो भुरगो आसा एक ल्हान, थंय तो इडली बी विकता सकाळीं. तूं केन्ना चुकून तुमी पावतले पाव सगळ्यांत चड गर्दी थंय आसता. आनी कितें लागून आसता तें बसपाक, तो हिंदू भुरगो कित्याक घालता तें. आमी कितें पीसफुली आमी वांगडा रावता तें, त्या खातीर आमी तांकां गिराक घालता. आमकां तशें चिंतप ना, पूण हेणें तें केलां पळय आनी हेका आमी गिराक घालूंक घालून आमी मुस्लिमान हेका मुखार काडला. पूण हाणें अशी उलोवप न्हू आनी अशी स्टेटस घालप न्हू. हेज्यान पयलीं सुद्दां तेणें घातिल्लें गेल्ल्या वर्सा सुद्दां, ताका कोणें सांगिल्लें बाबा पीसफुली तूं काड. आनी ह्या फावटी सकाळीं सकाळ तेगे दारा फुडें वचून तेगे शॉपा कडेन वचून मरे आमच्या भुरग्यान मरे ताका सांगलां बाई तुवें स्टेटस घातला पळय हें सारकें न्हू. आमी तेका डायरेक्ट काम करपाक वचूना, तेका पीसफुली सांगलां पयलीं आमी. तरी पूण तो पळय तेगे कितले कापस जाता पळय तेजी, तेणें स्टेटस काडूं ना. आज सांग पळया आतां आमच्या जाग्यार कोण दुसरो आसतलो तो जातले तेगे रावपाक. स्टेटसाचेर कितें घातलां तेणी, कितें पळय स्टेटस आसा पळय एकूच घालूं ना तेणें, कंटिन्युअस कितले जायते घातला. तूं जाय जाल्यार पळय हांगा घातला पळय दाखयता पळय एक पळय हांगा तुका सात आठ हांगा दाखयता. एक फाटी घालूं ना तेणें, दोन फाटी घालते. पुलिसे कंप्लेन दिली तुमी? हय हय पळय दोनी कंप्लेन दिले, ती रिपोर्ट आसा. आतां मायन थंय दिला, मायना कुर्तरी दिला, मडगांव दिला, फातोडाय दिला. आनी आमची पी आय आमची पुलिसा तेंचे कडेन आमची मागणी आसा की हेंच्यांनी हेजेर कितें आसा तें खंयचे सॅक्शन लागतले तेका तेजेर तेणी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. आमी पीसफुली आयला कित्याक आमकां पुलिसान आमच्या मायना कुर्ती साहेबान आमकां सांगलां की बाबा हांव कितें आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी हँडल करता, तुमी मागीर पीसफुली रावा आनी पीसफुली वसा म्हणून. आमी थंय कांयच करूं ना, आमी सांगले बरें आमी भायर सरले. आमकां विश्वास जाता की हेंच्यांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर मडगांव.